Like, subscribe, and get notified. आणि त्या कार्यक्रमाक सरकाराचो आणि त्या भुतानीचो कोणाचो तो कसलोच संबंध ना. परत करता इट इज अ प्रायवेट प्रोग्राम. कोणी कितें घेतला हांव डायरेक्ट लास्ट वेळार त्या कार्यक्रमाक गेस्ट म्हणून येयना हे रावूंक शकना म्हणून त्या कार्यक्रमाक गेल्लो. आमी सरकारांच्या कसल्याच देपेचावन येयना. दुसरी गजाल कोण तरी तो फोटो एक भायर म्हाका केन्ना तरी एका वर्सा पयलीं मेळून गेल्लो तो काल मेळून गेलो म्हूण करतात. म्हाका अशें कोण कोण मेळून वताच आसता आनी खंयचेंच परमिशन आनी कितें हें म्हाज्या ऑफिसा कडेन येवंक ना. कोणी परमिशनां दिल्या पळय न्हू रे, केन्ना कन्वर्जनां केल्या आनी कसलें लायसन कोणी दिला खंयच्या प्रोजेक्टाचें हें सोदा तुमी, तुमकांय कळटलें. आनी तेच्या खातीर कोण म्हाका जर आसत जाल्यार हांव फोटो मारचो नासलो, म्हाका लिपोवपाचें आसत जाल्यार ते कदाचित लिपयता आसतले. त्या खातीर म्हाजो आनी त्या भुतानीचो कसलोच संबंद ना. त्या खातीर नाका जाल्लें जें सांगता पळय न्ही कोण कोण हें आनी कितें तेंची पयलीं हिस्ट्री काडून पळोवची सगळ्यांची उलयता तितक्यांची आनी कोण कोण खंय आहा तें क्लियर कळटलें. त्या खातीर खंयचो प्रोजेक्ट आतां स्टेटीन येयल्लो खंयचो प्रोजेक्ट जर आसत ताका आमी ऑफिशियली दिता आसत जाल्यार ती गजाल वेगळी आशिल्ली म्हणून कदाचित. बट म्हाजें स्पश्ट मत आसा त्या भुतानीचो आनी म्हाजो कसलोच आनी म्हाज्या डायरेक्ट ऑफिसांतल्यान किंवा बाबा हांवें सायनीन कसलें परमिशन दिलें म्हाज्या कडल्यान फायल केली क्लियर जावन अशें आजून पर्यंत तरी ना. त्या खातीर म्हाजो कसलोच संबंद ना. एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ होल बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी कितें जालां त्या खातीर कशें आसा आतां फाटल्या सरकारान केल्लें तें हांवें ना म्हणूंक शकना बीग अ चीफ मिनिस्टर म्हणून कदाचित जबाबदार आसतलो. बट म्हाजो डायरेक्टली म्हाज्या डिपार्टमेंटाशी संबंद ना. म्हणजे तूं पळयशीत आसत जाल्यार तें लँड कन्वर्जन कन्स्ट्रक्शन लायसन बाकीचे सगळे जे कितें लागता CRZ हे ते काडून पळयात म्हणजे तुमकां कळटलें केन्नाच्यान प्रोजेक्ट आनी प्रोसेस सुरवात जाला आनी केन्ना जाला पळय न्ही रे तेज्या उपरांत सगळें उघड जातलें. सो चुकीचें आसत जाल्यार तुमी रिवोक करपाक रेडी आसतले. पळय वॉट एवर द थिंग तेका प्रोसेस आसा दॅट वील प्रोसेस वील फॉलो. जो कोणी व्हायरल केला पळय न्ही तो चुकीचो आसा. नॅशनल एंथम सोंपासत जाय जाल्यार त्या गोमंतकाचो तो प्रायवेट प्रोग्राम तेंच्यांनी म्हाका तें आपयलो. नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांतूच हांव थंयच्यान भायर सरलां आनी ताज्या उपरांत म्हज्या गाडयेन बसलां. म्हाका नेशन फर्स्ट जे मूर्ख जे कोण अशा पद्दतीचो व्हायरल करता पळय तेंच्यांनी तें पळोवपाची पयली गरज आसा. चुकीचो अर्थ लोकांक लावन लोकांक भडकोवचें न्ही त्या कारणान संवय जाल्ली आसा. म्हणजे क्लियर मत आसा. आनी नॅशनल एंथम आसतना चलो जाल्यार हांव मूर्ख न्ही तेंय सांगता तुमकां. हांवें नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांतूच थंयच्यान हांव गेलां. Watch on Herald TV.